नमस्कार माझ्या सगळ्या गोंयकारांक भावांक भयणी जे आमचे गोंयांत आयज सरकार जे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा खरोखरच इतले मग्न आहा इलेक्शनाच्या ड्युटीन इलेक्शनाक आमदार चीफ मिनिस्टर गोंयच्या स्टेटीचे बरें भावता आनी गोंयांत डेलीचे डेली प्रॉब्लेम चालू आहा गोंयांत डेली एक ना दोन खून चोरी मारी चालूच आसा आनी तेतून आयज आमचो गोंयचो भुरगो हे एक्चुली आमकां दाखोवंक कळना हेजेर तुमी पळोवंक शकता आयज सरकार कसो चलता तो भुरगो यंग 34 वर्साचो भुरगो 34 years ओल्ड लायनमॅन हो लायटीच्या खांब्यार चडलो पोटाक लागून कोण काम करता प्रत्येक जाण भुरगे आयज आमकां जॉब सोदता आनी ह्या सरकारान जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो मिनिस्टर जो आसा बाब सुदीन ढवळीकर ताका हांव सांगूंक करता गापट्यांक गोरवां आनी भटांक तारवां गापट्यांक गोरवां आनी भटांक तारवां हे सुदीन ढवळीकराच्या कारकिर्दीन जवळ जवळ 4 भुरगे आमचे पिड्ड्यार जाले 4 भुरगे पिड्ड्यार जाले एक विरनोड्याचो भुरगो बिचोलचो भुरगो आतां कोलवाळचो भुरगो आनी मांद्रेचो भुरगो हे भुरगे एक घरांतले संवसार करपी भुरगे एकटो फाटल्या दिसांनी एकटो लग्न जालो 6 म्हयन्यांनी भुरगो पिड्ड्यार जाल्लो आनी हो सुदीन ढवळीकर सांगता एका वाटेन इलेक्शनाच्या बाबतीन सांगता तो 40,000 मतांनी खंय भारतीय जनता पार्टी सरकार खंय फोंड्या तालुक्यात निवडून दितलो 40,000 वोल्ट जे आसा वोल्टेज जी आसा लायटीचो करंट जो आसा हे भुरग्याक मारलो आनी जितो मारलो मरे तूं अरे सुदीन ढवळीकर तुका हांव स्पश्टपणे सांगता रे आयज तुजे कडेन जमाना तुमचे कडेन सरकार चलोवंक जमाना लोकांक मरे जिते मारूं नाकात तुमचे कडेन जमाना न्ही घरा बसात हे भटपण करताले न्हू तेजेरूच तूं प्रसाद घे आनी पोट भर तुका स्पश्टपणे सांगता आमी तुका खरो म्हणजे तूं आयज वैयक्तीक आयज सांगूंक जाय आसलें आपूण बाबा चुकलो 4 भुरगे पिड्ड्यार जाले तुका काळीज आसा रे तुका भुरगो आसा मरे तुका चेडो आसा मरे तुजे चेड्याक तूं आतां पॉलिटिशन करतलो आनी आमच्या भुरग्यांक तुमी जिते मारतात रे तुमचे कशें घट्टाण जातले पाड पडटले आमकां खबर ना हे भुरग्यांक तुमी जिते मारता आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक आनी ते बी तुमकां दिसता म्हाका कितें पयशे दिवन तुमी कामां करतात अशे भुरगे फाटल्या दिसांनी घेतलेत तुमी आनी आमच्या भुरग्यांक जर तुमी सेफ्टी दिवंक शकना न्ही तर तुमी बाबा सोडात ते तुमकां निवडून तुमी लोकांचे जनतेचे काम करूं शकना तुमचे जमाना आतां गोंयचो सीएम खंय आसा रे तो खंय आसा रे तूं खंय न्हिदलो आयज उठ आतां तुजो अमित शाह येवपाचो 24 तारखेक ताका सांग कसलें प्रोटेक्शन गोंयकारांक दिता ते डेलीचे डेली एकटो भुरगो मारता डेलीचे डेली एक्सिडंट जाता डेलीचे डेली चोरी मारी लोकांच्या घरान वचोन मरे लोक मरे आमचे ते मडगांव दिसाक तशेंच जाला लोकांक मरे प्रोटेक्शन ना लोकांची घरां फोडटा पोलीस कितें करता पोलीस इलेक्शनाच्या फाटल्यान पडलेले आसा आमी गोंयच्या जनतेक सांगता हे आमी हेजेर एक्चुअली मरे आमकां बऱ्या दिसांनी उलोवपाक येयले आमी मिडियाक रिक्वेस्ट केले मातशें येयात तुमी हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज मग्न जालेले आहा इलेक्शनाच्या बाबतीन गोंयच्या लोकां बद्दल कांयच पडलेलें ना हे पोटा फाटल्यान आपले पडलेले आहा लोकांच्या हेजेर मरे लोकांच्या मतांचेर हे आपली घरां दारां आपल्या पिढी हे पयशे करपाक फुडें सरलेले आसा हेंचे कडेन आसले कितें आनी जालें कितें रे हेंचे पयसो येयलो खंयसून आमी गोंयच्या जनतेक सांगता हे भुरगे आमचे पिड्ड्यार जाल्लेले आसा न्हू आयज जो भुरगो जाल्लो आहा पिड्ड्यार न्हू सुदीन ढवळीकरान आयच्या दिसा खरो जो जाती खरो जो कास्ताचो जर आसा न्हू सुदीन ढवळीकर आयच्या दिसा तेणी राजिनामा दिवपाचो खरो जर आसल्यार दितलो म्हाका दिसचो ना तो दिसचोच ना ते कित्याक दिवचोच ना हो मनीस जो आसा न्हू शेड्डो कसो खंयच्या पार्टीन घुसता हो तेणी सांगूंक जाय आयज फाटल्या दिसांनी म्हणटा तो काँग्रेस पक्ष सोंपलो म्हणून काँग्रेस पक्ष सोंपोंक ना तूं मनशांक सोंपवलो आयज तूं मनशांक सोंपोवपाक येयल्लो आसा पक्ष केन्ना सोंपना हांव तुका आयज सांगता हांव सुदीन ढवळीकरा तुजें नांव घेवन सांगता तुका चॅलेंज करता हांव तूं जबाबदार आसा हेका हो मनीस जे मेल्लेले आहा भुरगे आमचे हे मेल्लेले आसा आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान 4 भुरगे पिड्ड्यार जाल्लेले आहा तूं जबाबदारी घेतली आपूण जबाबदारी कसली जबाबदारी घेता रे तूं जबाबदारी कसली घेतलो तूं कोणाची जबाबदारी घेतलो आमी आयज प्रेस माध्यमांतसून अख्खे गोंयकारांक सांगूंक करता हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज लोकांच्या जिवाचेर मरे घरदारां आपली भरतात आनी लोकांची घरां खाली करतात हो भुरगो 34 वर्साचो भुरगो पिड्ड्यार जाल्लो आसा तेणी आजून पासून तो वचून सांगूंक ना आतां इंजिनियर येयला चीफ इंजिनियर येयला तो खंय ताका आपणाक कांयच खबर ना म्हणटा हांगा पळय विद्युत भवनात अख्खे गोंयचो इन्चार्ज ताका विचारले काही मिडियांनी विचारले ताका कितें खबर आसा का म्हणून तो म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना अरे काय खबर ना हांगा तुका पयशे कितले दिसाक येता ते खबर आसा हे इंजिनियराक दिसाक पयशे घसून टेंडरासून घसून येता तांकां पयशे खबर आहा खंयच्या दारांसून फाटल्या दारांसून बॅगा खंय ते खबर आहा पूण हो भुरगो पिड्ड्यार जालो हेका खबर ना खंय सुदीन ढवळीकर आनी गोंयचो चीफ मिनिस्टर तुमकां दोगांकूय हांव आयज सांगता आयज तुम्ही लोकांकडे इलेक्शना बाबतीत लोकांक बंडला मारात तुम्ही कितें सांगात तुम्ही
पार्टी निकोवन येतली म्हणून लोकांचे कुस्ताचे लोकांक जिते मारून तुम्ही मरे हे पळय हे जे भुरग्याचो कोळसो जालो पळय ते पोव येता रे तांकां तुजे कडेन डिपार्टमेंटाक गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मरे तुमकां मरे सगळी सामुग्री दिता तांकां मरे A to Z मरे प्रोटेक्शन दिता तुम्ही हे चोरतात तुम्ही हे निसणी पळय कसली निसणी दिल्यात रे कितें दितात तुम्ही रे लोक मरे तुमकां टॅक्स पेयर पयशे दिता न्हू सामुग्री हाडपाक ते वयता खंय रे तुम्ही फक्त पयशे मेजपाक आतां त्यो हाय टेन्शन लायन ज्यो घातलेल्यो आसात न्ही हाय टेन्शन वायरी ज्यो घातलेल्यो आसात खंयचे तरी गुजरात कंपनी तेंच्यांनी व्हडे लायन ओडपाक दिल्लेली आसा खंयसून बंद करूंक जाय खंयसून चालू करूंक जाय कोणाकूच ट्रेनिंग दिल्लेलें ना आनी गुजराती मनीस येयले काय ना तांकां हे कामां दितात बॅगां दितात न्ही सुदीन ढवळीकर तुका कापा आसता आहा जर हांव उलयलां तुजे कडेन जाता तें करून घे म्हाजें खरें म्हणजे मरे हांव जो आसलो न्हू पोलीस स्टेशनाक कंप्लेंट दितलो आसलो बिचोले कोणाचे सुदीन ढवळीकराचे आनी इंजिनियर जो इंचार्ज जो हांव बसलो आहा वयर हे बसलेले आसात न्ही आमचे कुस्ताचे म्हयन्याचे पगार घेता टायम टू टायम पगार मेळटा तांकां आनी गव्हर्मेंट सर्वंटांक टायम टू टायम पगार मेळटा जर टायम टू टायम पगार मेळटा ते मिनिस्टर जे टायम टू टायम पगार घेता मिनिस्टरांक आयचो कसो पगार मेळटा हो आयज हेंचेर फरक म्हणजे मेळत न्ही हाका गुन्यांनी शापटूंक जाय आसलें हांकां मेळोंक जाय आसलो मेळची हो आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर हो जो म्हणटा न्हू शड्डो म्हणटा न्हू खंयच्या पार्टीक लागता तो सुदीन ढवळीकर अरे तुका जर खबर ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची तूं जबाबदारी कित्याक लागून घेतल्या म्हणून आमी ताका सांगता आयचे दिसा तूं रिजायन जा फरक कापा आसता जाल्यार रिजायन जा तूं आनी गोंयच्या सीएमाकूय सांगता तूं वच आनी कितें जालें तें पळय तुजे एरियेक जालेले बिचोली सायडीक एरिये जालेले अरे तूं सांगता व्हडलें मरे आमी सुदरले हे केले ते केले सादी तांकां तुका गाडी दिवपाक जायना सादी तुमकां जे प्रोटेक्शन जे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक लायनमॅन वयर चडटा तांकां कितें दिवपाक जाय कशी ट्रेनिंग दिवपाक ते तुमचे कडेन ना तुमकां ट्रेनिंग दिवपाक आहा बीजेपीची स्ट्रॉंग कशी बूथ करपाक तुमकां ट्रेनिंग आसा दिवपाक पूण हे लोकांचे जे जे टॅक्स पेयर जे आसा न्हू तांकां जे तुमकां पयशे दिता न्हू तांकां तुमकां प्रोटेक्शन दिवपाक ना पूण बीजेपी कशी स्ट्रॉंग करूंक जाय खंयचे बूथ तुमकां स्ट्रॉंग करूंक जाय कळटा हे तुमचे मरे खरोखर तुमचे घट्टण जातले हांव सांगता गोंयच्या लोकांक हेचे घट्टण जातले आनी घट्टण जातले हे भुरग्याचे तुमकां मरे अक्षरशः श्राव आसतले गोंयचे जनतेक सांगता हांव सुदीन ढवळीकराक लागीं धरूं नाका हे मनशाक हेनी मनीस सगळे सोंपयलेले पार्टी सोंपयलेली आसा सगळे सोंपयलेले आनी आमच्या गोंयच्या लोकांक सोंपोवंक करता तो पळय आतां दीस इज अ 4th डेथ म्हणटा त्या भशेन आनी प्रत्येक फावटी ढवळीकर कितें म्हणटा की आपूण इन्क्वायरी सेटअप करतलो ती इन्क्वायरी खंय पावता कशी पावता ताजो निर्णय कितें येता आज पर्यंत लोकांक खबरच ना आनी म्हणूनच आमी प्रत्येक फावटी पळयतात एक केस जाली कांय दिसांनी परत आनी एक केस जाता आनी रिपिटेड जातात त्या खातीर म्हाका दिसता की बाबा ही यंत्रणा चलोवपाक सक्षम ना आनी हाणें सोडपाक जाय तो डिपार्टमेंट नाजाल्यार सीएमान एक स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय ताचेर की बाबा समज म्हूण तूं हें चलोवपाक शकना जाल्यार तूं तें खातें आहा तें रिजायन जा आनी तूं एक आमदार म्हूण राव कारण कितें आसा हें रिस्पॉन्सिबिलिटी खातें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट PWD खातें कित्याक आमी पळयतात मेजर जे पळय आतां डेथ जातात ते रस्त्याचेर जावपाक लागल्यात इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जावपाक लागल्यात बुडून जावपाक लागल्यात त्या खातीर आमकां एक दिसता आनी भिरांत लोकां मदीं पातळयल्या की हें जें पळय कितें तुमी यंत्रणा चलयतात ज्यो लोकांक तुमी रस्ते दिवपाक म्हणटात मागीर तुमी कितें म्हणल्यार उदकाच्यो मागीर इलेक्ट्रिसिटी ह्यो यंत्रणा तुमच्या हाती भायर गेल्यात त्यो तुमच्यांनी कंट्रोल करपाक जायनात त्या खातीर म्हाका एक सीएमा कडेन एकच रिक्वेस्ट आसा की तुका समज म्हूण तूं खरोखरच पारदर्शी समज म्हूण तूं हें दिवपाक जाय सुविधा जाल्यार ह्या ढवळीकाराक तूं काडून उडय कित्याक आतां 4 जाण डिपार्टमेंटाचे आनी खास करून एक हेल्पर जे गरीब वर्गांतल्यान आयिल्ले जांचे फक्त आपलो रोजगार जो पाहिजे आपलें पोट जें पळय चलतालें तें तुमचें हाजेर चलतालें कितें तरी सर्विसाचेर चलतालें एक कुटुंबाक एकलोच मनीस आपलें चलयतालो घरदार चलयतालो आनी असल्या कुटुंबाक समज म्हूण तूं समज म्हूण धीर दिवपाक शकना समज म्हूण तांकां न्याय दिवपाक शकना जाल्यार तुजी आनी कांय गरज ना म्हाका दिसता ढवळीकार तूं रिजायन जा तुजी आतां गरज ना कळ्ळें तुका MG पक्षाक तुवें काबार केलो सोंपयलो आनी MG पक्षाक आतां वयर काडटलो म्हूण खुबश्यो गोश्टी उलयतालो त्योय बी आतां तुज्यान जावपाच्यो नात कित्याक तूं मोगो पक्ष जो पळय आसा तो आतां मोगाळ गोंयचो पक्ष करपाक सोदतालो तेन्ना तुका आमी धपटिलो बरोच कळ्ळें तेन्ना परत तूं तुजे शुद्धीर आयलो आनी म्हणपाक लागलो ना आमी चुकले खंय तरी आनी आमी मोगो पक्ष आमचो पक्ष आनी अशें तशें पूण मोगो पक्षाक लागून तूं कांय करिना तूं फक्त आतां कितें आहा ते भारतीय जनता पार्टीच्या गोट्यान वचून कित्याक काय म्हणल्यार आपली पोळी भाजता त्या खातीर तुका समज म्हूण तूं त्या गोट्यान वचपाक जाल्यार तूं पार्टी ती सोड आनी बिंदास वच MGPक तुका कोण कांय म्हणपाचो ना आनी आमच्या ताब्यान ती पार्टी कळ्ळें तुका ती बहुजन समाजाची पार्टी तुका ती कित्याक म्हळ्यार पार्टी जी पळय आसा ती नादाक थंय लावपाची न्ही कळ्ळें तुका थंय कितें काय म्हळ्यार ती दावणी बांदपाची न्ही तूं सुदर हांव तुका हेच सांगता तूं कित्याक म्हळ्यार भारतीय जनता पार्टीच्यातल्यान भायर सर
कित्याक तुका कांय थंय रेस्पेक्ट ना. तूं कुत्र्या भशेन तुका थंय कितें ट्रिटमेंट मेळटा. तूं आतां फक्त कितें आसा आपलें जें पळय कितें आंगलें आसा तुजी कात आसा ती सांबाळपाक थंय आसा तूं. त्या खातीर हांव तुका एकच सांगता, ना जाल्यार हांव CMाक रिक्वेस्ट करतां, हाका भायर उडयात. हो कांयच कामाचो न्ही कळ्ळें तुका. हाणें आमचे बहुजन समाजाचें आनी पार्टीचें नांव काबार केलां. त्या खातीर हांव तमाम गोंयच्या लोकांक सांगता की बाबा हाजेर प्रेशर हाडात. हाणें कितें काय म्हळ्यार भारतीय मोगो पक्ष जो आहा तो सोडपाक जाय. मोगो पक्ष हाणें सोडलो जाल्यार खंय तरी आमकां दिसता की मोगो पक्षाक खंय तरी बरी उजळणी येतली, मुखार बरे दीस येतले. ना जाल्यार आमचो मोगो पक्ष काबार जातलो, सोंपतलो, ढवळीकर सोंपयतलो. हांव आतां एकटें उलोवंक सोदता. आतां 4 आमचे गोंयचे भुरगे बाबडे तरणे भुरगे डेड जावन गेले. आनी मेन म्हणजे अशें आहा कितें जाता पळय, हे आमी लायटीचे जे कनेक्शनां करतात आनी कितें करतात, तर हांव म्हणटा जेन्ना एक कामदार तो लायनमॅन आसो तो एक आनी कोण तो खांब्यार वयर चडटा पळय, तेन्ना ताका करंट पास जाता कसो. हांव म्हणटा तो करंट तुमी ऑफ करून चडयना वयर. म्हणजे हेचेर कितें तरी म्हाका अशें काण दिसता. हे आमी शिरीश मागता पळय गोंयकार, आमकां शिरीशी दिये म्हणून, पण हे शिरीशी दितात आनी होच सरकार तांकां मारता अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक जेन्ना लायनमॅन लायटीच्या खांब्यार चडलेलो आसता पळय तेन्ना ताका खंयसून स्पार्क कसो कॉन्टेक्ट जाता रे. तेचो मेन शूज ऑफ करून चडना तो, आनी तो मेन शूज परत तो वयर आसता चालू कोण करता. पूण हांव इतलें सांगूंक सोदता, आमच्या ह्या BJP सरकाराक कडेन कांय एक डिसिप्लिन आसा. तांकां फक्त जाय त्यो खुर्च्यो आनी तांकां लूडमार करून गोंयांक आमच्या लुडपाचें आसा. तर बारीक जर बसत तुमी जाल्यार गोंयांत कितें चल्लेलें आसा. आयज जो सुदीन ढवळीकर जो म्हणटा तो जेन्ना जेन्ना निवडून येयल्लो आसा पार्टेन, जे पार्टेक तो केल्लो आसा ते पार्टेचो सत्यानाश केल्लो आहा आनी त्या लोकांचो सत्यानाश केल्लो आसा. पळय तो काँग्रेसीन गेलो, काँग्रेस सोपयत गेली, तेणी MG तर सारकी सोपयल्ली आसा, MGचें नांवूच ना करून दवरलेलें आसा. तर म्हाका सांग तूं ह्या स्वासल्या आसल्या आमदाराक हे BJP सरकार जर बरो म्हणटा आनी आपूण तर गोंय बरें सांबाळटा म्हणटा, जाल्यार असल्या फोटींग सरकारान तुमी ह्या ढवळीकाराक कित्याक घेतात. ताका तुमी डायरेक्ट भायर मारचो. आयज आमी अशें फाटल्या दिसांनी थोडी अशी गजाल आयकलेली आसा, आमचो गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हेची गाडी खंय तरी पंक्चर जाली जाल्यार त्यो दुसऱ्या पुलिसाच्या गाडयेन बसपाक तयार ना. आनी आतां जर पळयशीत तो गेल्ले फावट तेजे कडेन 2 गाडयो आसतात, एक तो बसता, एक फाटल्यान खाली गाडी वयता. तो स्वता तुमी सेफ्टीक 2 गाडयो घेवन भोंवतात. आनी आयज जो एक लेबर आमचो गोंयचो भाव हे काम करता ताका सेफ्टी ना काय म्हणटा हांव. तर अशी सेफ्टी जर तुमी दिवंक शकना जाल्यार हांव डायरेक्ट सांगता, आमचो CM म्हणटालो आपूण 10 वर्सां सरकार चलयलो. अरे कितें चलयलें तूं? तुका हांव एकूच सांगता, तुका जर सरकार चलोवंक जायना तूं डायरेक्ट रिजायन जा आनी तूं एक आमदारगिरी म्हणून कर. तो मिनिस्टर जे मुख्यमंत्र्याचे लायकीचो ना अशें तरी आमकां दिसता. कित्याक आयज जे पर्यंत BJP सरकार गोंयांत येयल्लो आसा, आयज तुज्या 10 वर्सां कारकिर्दीक कितले एक्सिडेंट, कितले मर्डर, कितले रेपी, कितल्यो चोऱ्यो कितें जालां तें आमीच विचारलेले आसतले. हे उलोवन मिडिये कडेन आनी मिडिये भाव बाबडे हे काडून लोकांच्या फुड्यान घालता, तरी तुमकां BJP सरकार कांय पडलेलें ना. म्हूण हांव एकूच सांगता, तुका जर सरकार चलोवपाचो आसा, आमच्या CMाक सांगूंक सोदता, ह्या ढवळीकाराक आयज 24 वरां पयलीं ताका तुज्या पार्टींतलो भायर मार आनी तूं दाखय कितें आपूण खरो एक गोंयचो एक CM आनी गोंया खातीर खरें काम करता. तेन्नाच तुका आमी मानूंक शकता, नाजाल्यार आमी मानूंक शकना. इतलें सांगून हांव मिडियेक देव बरें करूं म्हणटा. संजय तेन्ना आमी सेफ्टी मेजर म्हणटात, आमी ग्लोव्स म्हणटा, शूज म्हणटा, तेंचे जे सेफ्टी पाने आसतात तेंचे कडेन, हे यंत्रणा हांकां कित्याक दिना असो प्रश्न सुद्दां येता. कित्याक लागून दिना न्ही. आतां अनिलान सांगलें गोंयचे CM की ते फाटल्यान फुडल्यान, हांव उदाहरण दिता, स्पश्टीकरण हे आनी खरें आसा की गोंयचो CM जेन्ना गाडी आपलो ताफो घेवन फाटल्यान फुडल्यान पुलीस घेवन भोंवता. फाटल्या दिसांनी तेजी एक गाडी इनोवा गाडी तेजी आसली, काय फॉर्च्युनर गाडी आसली, गाडी तेजी पंक्चर जाली म्हणून ताका काडपाक टायम नासलो. पूण तो पोलिसाची गाडी आसा, पोलीस पायलट गाडी आसता न्हू, ताका सांगलें की पोलिसांनी फुडल्या गाडयेन बस जाल्यार फाटल्या गाडयेन बस. फाटल्या गाडयेन बसपाक तयार आनी फुडल्या गाडयेन बसपाक तयार ना. आपले ताका लागून तिणी कितें केलें, 2 गाडयो फाटीफूट आसता. केन्ना गाडी पंक्चर जाली काय ना फाटल्यान ताका सेफ्टी म्हणून हे सेफ्टी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक जे भाव आमचे जे वयर चडटा तांकां हातीन हँड ग्लोव्स नासता, ते सर्वंट ते सांगूं शकना, इंजिनियराक सांगूं शकना. हे इंजिनियर बसलेले हात वयर हे चोर कास्ताचे, तांकां जर सांगलें न्ही हाडून दी म्हणून तांकां ते ट्रान्सफर करतले. इंजिनियर हे कित्याक लागून स्टाफ सांगूं शकना, कित्याक सांगलें जाल्यार तांकां ट्रान्सफर करतले, जाल्यार आनी कितें करतले म्हणून ते सांगिना. ते पोटाचे खळगेक लागून
हे काम करतात आणि हे जे इंजिनियर बसलेले आहात, हे मिनिस्टर जे आमचे गोंयान जे बसलेले आहात, MLA बसलेले आहात, हे गोंयच्या लोकांक बसलेले ना. सेफ्टी गोंयकारांची न्ही, त्यांची फॅमिलीची सेफ्टी कोण करतात. रिस्पॉन्सिबल सगळे कारणा खातीर आता हे सेफ्टी आता जे हे जे कोण मिनिस्टरूच न्ही, हो गोंयचो CM आहा की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा तिचे व्हडले अधिकारी आहा, कोण आता हेड ऑफ फॅमिली कोण, गोंयचो CM न्ही. गोंयचो CM शिवाय तुका काय जायना. आता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हे सेपरेट मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर आहा, तेका सुदीन ढवळीकराक फक्त बॅगा जाय, तांकां लोकांचे काय पडलेले ना. CM हो जो आहा न्ही ढवळीकर, बॅगा दीत जाल्यार तो काय उलयना, लोकांचे काय पडलेले ना. सेफ्टी गोंयकारांक कांयच ना. आमी गोंयच्या जनते कडेन आणि सांगता, सुदीन ढवळीकर आणि हे जे मनीस जे आसा आनी गोंयच्या लोकांक काम करिनात ते. आणि आता इलेक्शन म्हणटकूच प्रत्येक फोंडा तालुक्यातल्या अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी हे तुमी उदाहरण घेयात. आमचे गोंयचे भुरगे काम करून जर जॉबाक पयशे दितात, हे लायनमॅनांक पयशे घेतात आनी कसले पयशे घेतात, आणि हे भुरगे आमचे पेरंट्स तांकां दिता पोटाचे खळगी लागून. गोंयचे भुरगे आमचे सेफ्टी कार्ड मेळना सरकारा कडल्यान, म्हणून हे सरकाराक आमी निशेध करता. तुम्ही RTI बीन घातल्या की डिपार्टमेंटान अजून मेरेन जावं फायनान्शियल इयराक कितकी सेफ्टी म्हणजे PPE किट जे म्हणटा, सेफ्टी शूज, ग्लावज, हे कितकीशे तेजेर खर्च केला, कितकी विकते घेतल्या, हेजेर RTI बीन कितें घातला? RTI प्रश्न घेतल्या शिवाय ते घेतले जाल्यार तांकां ती सेफ्टी दिवपाकूच जाय. ना प्रश्न कितें आसा, आमी आणि घेतले आनी पयशे खाले जाल्यार इन्व्हेस्टिगेशन केलं. क्वेश्चन केलो आमी RTI मागलेली ना. जेन्ना गाडी जेन्ना हांगा लायनीचेर चलता, सायडीक जेन्ना सुपरवायझर जेन्ना गाडी जेन्ना खांब्याचेर जेन्ना कोण कोण चडटा न्ही, तेन्ना तेणी आमकां हातीन दिसता मरे कोणाच्या हातीक बेश्टे प्लास्टीक घातलेले आसता, पांयांक सेफ्टी शूज नासता, तेन्ना आमकां कळटा न्ही, हे कळटा आमकां. तेंचे कडेन हातीन कांय हे दिना म्हणून, कसले तांकां गव्हर्मेंट प्रिकॉशन कांयच दिना म्हणून. RTI मागूंक गेले RTI आज यो फाल्यां करतात ते. काही डॉक्युमेंट अवेलेबल आसा म्हणटा, काही डॉक्युमेंट अवेलेबल ना म्हणटात ते. हे RTI डॉक्युमेंट जे आमी तेंचेर मागूंक वयता न्ही, आयज यो फाल्यां यो परवा यो आयज यो, कांयच फायदो ना RTI मागून हेंचे कडेन. RTI मागले आज यो फाल्यां करतात. आता RTI हेका लागून आमी स्पेशल मागता, मागोंक नासली आतां मुद्दम मागता. आनी हेच्या फुडें प्रत्येक गोंयकारांक सांगता, जर अशी गाडी जर कोण लायटीच्या खांब्यार जर चडलो जाल्यार तुमी स्टॉप करात तेका आनी सांगात की हांगा वयर खांब्यार चडटा आसतना आमच्या भुरग्याक फुडें धोका आसा. तेका लागून जर कोणी जबाबदारी घेतली तर तेणी मरे लॉ बुकाची सायन मारपाक जाय. हो सुपरवायझर तेज्या वांगडा आसपाक जाय, इंजिनियर वांगडा आसपाक जाय, आनी लायटीच्या खांब्यार चडोवपाचो. आनी हे इंजिनियर जो इंचार्ज जो आसा हांगा खरोखर तो तेका चपलांनी मारपाक जाय, तेका चपलांनी मारपाक जाय. आनी तेच्या फाटोफाट सुदीन ढवळीकरांनी चपलांक मारपाक जाय. नाल्यार सुदारपाक जाय आमदार. आमी मिनिस्टर केन्ना जावचे ना. हे गोंयच्या लोकांक हे उदाहरण आसा व्हडलें. आनी हे जे आसा न्ही सुदीन ढवळीकर, हो जर तुजो चेडो जर आसलो न्हू, तूं कितें करतलो आसलो रे, सांग म्हाका तूं. नाल्यार गोंयच्या आमदाराचो चेडो आसलो, कोणाचो मिनिस्टराचो चेडो आसलो, असो जर मेले तुमी कितें करता आसले? झपाझप थंय वतले आसले आनी म्हणटले ते इंजिनियराची एक्शन घेवया म्हणून. जो पर्यंत एक्शन घेना न्हू तो पर्यंत हीच गजाली आसतली. लॉ आनी ऑर्डर कंप्लीट काबार जाल्लेली आहा आनी गोंय हे सेफ ना. हे सरकाराच्या भितर कोणी येतात, कोणी सोडटात, कोणी चल्ले हांगासून. हे सरकार हे तसलेच जाल्लेले आसा. BJPचे सरकाराचे भ्रष्ट जनता पार्टी, कांयच उलोवपाचो फायदो ना हेंचेर. थँक्यू. देव बरोबर.